decide a time frame because we are losing out on investments. That is one thing. And secondly, we were demanding about investment promotion board. गोंयांत जे इन्व्हेस्टमेंटाक लागून लोक येतात तांकां जे आतां हाय पावर कोऑर्डिनेशन कमिटी व्हडली इफेक्टीव ना, जे प्रत्येकाक हाय पावर कोऑर्डिनेशन कमिटीक वचूनय मागीर प्रत्येक डिपार्टमेंटान व्हर्च्युअली पांय धरीत वचचें पडटा. ते तुमी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा आमी मेळपा आयले तेन्ना, ताजी कितें तरी तुमी कार्यवाही करतले अशी आमकां एक अपेक्षा आशिल्ली. ताजेर कितें तुमी एक उलयल्यार एक आमकां बरें जातलें. दुसरें या हें घेवया पयलीं, मागीर मुखाली प्रश्नाचेर या. हे दोन दिगंबर बाब सांगल्यात त्या गजालीचेर तुमची प्रतिक्रिया. हॅलो, हां हां आयकता न्ही? ह्या दोन गजालीचेर नितीन बाबान सांगला तांचेर तुमची प्रतिक्रिया कळ्यार बरी जातली. हॅलो, हां न्ही हे बजेट हे बेसिकली इंडस्ट्रीचेरय भरपूर थस दिला. ह्या बजेटांत आमी वेंचर कॅपिटल फंड प्रपोज केला, ह्या बजेटांत इन्फ्रास्ट्रक्चर फंड प्रपोज केला आणि तातूंतल्यान इंडस्ट्रीक एक सिग्नल दिल्लो आसा की गव्हर्मेंटाक इंडस्ट्री प्रॉस्पर जाल्ल्यो जाय, बऱ्यो इंडस्ट्री आयल्यो जाय आणि ताजे खातीर इवन आमी म्हटलां की आयडीसींक सुद्दां जर जागे आसत अनयुटिलायज जागे आसत ताजी सर्वे केली वतली, टास्क फोर्स केलो वतलो आणि तातूंतल्यान जागो अवेलेबल केलो वतलो. आयडीसीक जे स्पेक्युलेशन जाता जमनीच्या रेटी बद्दल आणि जे आता आमी एक वर्स पयलीं सुद्दां बॅन घाल्ले ऑन ट्रान्सफर ऑफ अनयुटिलायज प्लॉट, तरी पूण आज राजरोसपणे जे चल्लां, पेपरार एड येतात आणि कोण कोण एजंट्स कोण विकतात, तांचेर कितें तरी तुमी एक आश्वासन दितले अशी अपेक्षा आशिल्ली. म्हाका दिसता हो टास्क फोर्स एकदां केलो आनी टास्क फोर्साक जर प्रोफेशनल बरे लोक घाले जाल्यार हो टास्क फोर्स वील कम आउट विथ ए रिपोर्ट वीच वी वील थिंक ऑफ इम्प्लिमेंटिंग. ओके, सहकारी बाब आसात. सहकारी बाब, खास करून शेतीच्या संदर्भात तुम्ही भरपूर कितें सांगिल्लें आसा ह्या खेपेक, आनी तुमी सांगलां की शेती एज्युकेशन आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर बरोबर शेतीचेर भरपूर कितें भर दिला आनी सहकारी बाब रावल्यात तुमकां कांय विचारपा खातीर. सुरवातेक हांव तुमकां उनवणीत परबी दिता, कित्याक फाटल्या 2 वर्सां पासून आमची मागणी आसली की बजेट एलोकेशन वाडया, जाका लागून आमकां 2 दारां आतां उगडीं जालीं. डबल बजेट केल्ल्यान गोवा गव्हर्मेंटाचे पयशे आमकां चड मेळटले शेतकऱ्यांक, आनी त्या बरोबर सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो मोठ्यो मोठ्यो स्कीम आसा त्यो आमकां लागू करूंक मेळटल्यो. पूण ह्या बद्दल आनी एक म्हाजी स्पेशली हें आसली की गोंयांत दूद उत्पादनांत फाटी सरत पडला, फाटी वता. तर त्या बाबतींत फुडें येवपा खातीर खास करून दुदा खातीर कितें तरी येवजण्यो जाय आसल्यो. त्या बाबतींत आमी तुमच्या भाशणांत कांयच आयकूंक ना, पूण प्रत्यक्ष हेतूर आसूं येता अशें दिसता आमकां. आनीक दुसरी गोष्ट म्हजी अशी आसली की ह्यो तुमी ज्यो सुंदर अश्यो स्किमी हाडलेल्यो आसात, फाटल्यो स्किमी चालू उरतल्यो म्हणून आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. ह्या बरोबर ह्यो स्किमी इम्प्लिमेंट जावच्यो, कित्याक फाटल्या वर्सा तुमी 70% मॅकनायझेशन एक स्कीम हाडली, पूण ती कितक्या लोकांनी घेतली, कितक्या लोकांक ती फावो जाली, हो मोठो प्रश्न आसा. तर हे सगळे प्रश्न फुडल्या वर्सा सुटावे करचे, जाका लागून तुमी हे जे बऱ्या प्रकारची जी एक एलोकेशन एग्रीकल्चराक केलां हें सगळे शेतकऱ्या तळागाळा पर्यंत वतलें अशी म्हाका दिसता. आनी ह्या बाबतींत तुमचें मत कितें आसा हें आमकां कळचें. नाही, म्हाका पर्सनली दिसतालें की खंय तरी शेतीच्या खातीर चड काम जावपाक जाय. कारण आमी सुरवाते पासून म्हणटात की भारत आमचो कृषी प्रधान देश, भारताची सगळी अर्थवेवस्था एका काळात शेतीचेर अवलंबून आशिल्ली. हळूहळू आयचो तरुण पिढी ही शेता पासून पयस वचपाक लागली, एग्रीकल्चरा पासून पयस वता. ह्या पिढीक जर परत एग्रीकल्चरा कडेन एट्रॅक्ट करतलो जाल्यार त्याच भशेन तांकां बेनिफिट्स दिसपाक जाय, मेळपाक जाय. आनी म्हणूनच ह्या पयले खेपेक सरकारान 148% इन्क्रीज केला एग्रीकल्चराच्या सेक्टराच्या एलोकेशनाक. त्या भायर आमी जी स्किमी आशिल्ल्यो त्योय स्किमी दवरल्यात. तुगेले हे सबसिडी जी आमी दिताली ती सबसिडी सुद्दां नाल्लाच्या बाबतींत 4 रुपया वयल्यान 5 रुपये केल्या. क्वांटम ऑफ कोकोनट 25,000 वयल्यान 50,000 पर्यंत पावयला. आनी अश्यो खुबश्यो स्किमी पोरूंच्यो आशिल्ल्यो त्योय चालू दवरल्यात. म्हणजे म्हज्या कोतान हाचो फायदो हो इवन दूद वेवसायीक धर तूं दूद तयार करपी शेतकरी आसात किंवा शुगर कॅन तयार करपी शेतकरी आसात, ह्या सगळ्यांक ह्या स्किमीचो फायदो 100% जातलो ह्या बद्दल म्हाका इल्लोय दुबाव ना. म्हाका एकच म्हाका
म्हाका एकच प्रश्न विचारपाक आशिल्लो मुख्यमंत्र्याक तो म्हळ्यार तुमी कांय क्रिटिकल एरियाज ऑफ कन्सर्न दिल्या आनी एक तातूंत भितर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाचो हें आशिल्लो पूण ह्या बजेटाक सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या तशा हाजे खातीर नियोजना खातीर आनी ते कशें करून ताजें सॉल्व करतले इशू हाजे खातीर तशें स्पेसिफीक कांय दिल्लें ना अशें दिसता तुमकां सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट हो सध्या म्युनिसिपालिटी आणि पंचायत हे आपल्या परीन सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता आणि तांकां सरकारान ऑलरेडी सगळ्यांक जागे घेवपाक किंवा मशिनरी घेवपाक पयशे दिल्ले आसा आनी म्हणून म्हाका दिसता ताजे खातीर तशें पयशांक लागून ह्यो गोश्टी अडटात अशें म्हाका दिसना फॉर एक्झाम्पल आतां मडगांव म्युनिसिपालिटीन पयर हें घेतलां काम करपाचें जवळ जवळ 7 कोटी रुपया गोंयचो सरकार म्युनिसिपालिटीक दितलो टुवर्ड्स द कॉस्ट आनी ताका लागून पयशांची कमी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कोण करता तांकां पडना सरकार पयसो प्रोवायड करतलो थंय कसलेंच हें दाखोवपाचें ना आनी म्हणून हांवें स्पेसिफिकली आनी तातूंत भितर मेन्शन करूं ना हांवें एक चिंत व्यक्त केल्या की ज्यो क्रिटिकल एरियाज म्हाका दिसतात की आज गोंयच्या मुखार वेगळे वेगळे तरेन हांचे प्रश्न उपस्थित आसा कदाचित जाता जाल्यार हांव आमचे ज्यो कावन्सिल्स आसा तांचे कडेनूय उलयतलो तांकांय कितें बाबा तातूंतल्यान कितें सजेस्ट करपाक मेळटा जाल्यार पळयाचें अच्छा दिगंबर बाब एक गजाल आसा आमचे कडेन हांगा किरीट मगनलाल आसात पयर आमकां पर्यटन मंत्र्यान तुमच्याच पर्यटन मंत्र्यान एक हें केल्लें की गोंयांक टुरिजमाक खास करून चड कांय स्कोप ना म्हणून अशी तरेची स्टेटमेंट केल्ली तातूंत भितर तुमी हांगा रूम रेंट वाडयिल्ले आसा सोरो वाडयिल्लो आसा असल्यातूंतल्यान टुरिजमाक कितें जातलें कितें आमी नकळो पूण ते हांगा आसात किरीट मगनलाल ते तुमकां कांय गजाली विचारपाक सोदतात Honorable CM, initially let me congratulate you on a very progressive budget. As a Goan, I should say that it's a great budget that you have brought forward. Thank you. But the tourism industry as such has got nothing much to smile about. Especially when you have increased the 5%, when you have suggested the 5% cess on room rates, which is already going to affect the industry, which is under a very high tax burden of VAT and excise and luxury tax, entertainment tax and others. Besides that, I think there is a lot of ambiguity in what we have understood out of the budget. We have suggested from the tourism sector that we should be having a beach security force. You have mentioned a beach safety force. We are not really very sure what is the difference. The security force would be having powers to enforce some sort of a discipline onto the beaches. We had asked for a cruise terminal. You have suggested in your budget speech that you are having a cruise liner between Karwar, Goa, Bombay. We had asked or suggested for entertainment hubs in North Goa, in South Goa. You have suggested convention centers which will be moved from Donapal to better specific locations. We are really not very sure. I am sure in all your wisdom you have thought about all these aspects, but it has really not come out very clear to us in your budget. I hope you can throw some light on this. As far as taxation is concerned, 5% cess on the room rent, I don't think it will have much impact. Even the tariff for the liquor which we have high is just negligible, 1 rupee, 5 rupees like that. But for the tourism sector, we have said that 2 of our ports, we can identify and develop them as the cruise terminals in addition to the cruise ferries or whatever it is. Secondly, the force which I declare, I had declared 2 types of force. One is a force of 2,000 people, young boys, to take care of the industrial security. Industrial security, security of our public sector undertakings and other things. And second, I said that we will have a force of 1,000 volunteers to man the beaches. Now, this force need not be a force of the retired army people, which center has already told the state that each tourism this should have a force of retired army people. That is a separate force. Now, this force which I am saying is basically a volunteer force which can even help in keeping the beach clean. We can work out on a day-to-day basis. We can give them an assignment. नितीन बाबाचो आनी एक प्रश्न आशिल्लो तुमकां Honorable Chief Minister, I had one point about, you mentioned many things about public-private partnership, and I'm sure if we implement in a true spirit, Goa can get benefited in a big way for this.
But one of the major issue and major hurdle in all the governments across the country is PPP, means public partnership, means within the two departments of the same government there are no synergies, and we have seen the cost on the effect of this on development is very high. Today Goa also is suffering quite a bit, because you have seen two ministers come in public and various arguments. So we thought there should be some mention about building a good synergy between 2 to 3 departments, or at least within the same departmental chain. I hope you get what I'm saying. The group which I have appointed Hello. or constituted under the chairmanship of Mr. Nasir Munji, I think they have the potential to identify such projects and even bring in 2-3 departments together, because Nasir Munji has really good experience in this field, and I think many people are on this group which can really contribute a lot in shaping the PPP projects in the state. Chief Minister Sahib, my problem is the public partnership between two departments of the same, the synergies, and e-governance was one of the tool to bring departments together, but there was no mention on e-governance, and that is one of the thing which we felt could have been. I have put up a task force under Vijay Bhatkar, Ashank Desai and Professor Sumtankar, specifically to see how we can implement e-governance in the state of Goa, which will really help bringing in a transparent system in the government. And one more last question about the development of the IT industry per se in the state of Goa. Especially you had mentioned 3 months back in the assembly that Rajiv Gandhi IT Habitat would come up soon. But we have seen there is rising unemployment in IT sector in Goa, and there is a lot of pressure on all of us to recruit them, and we don't know what to do with that. We are still making an effort to see that this IT habitat can be revived. Thank you. And once again, compliments for an excellent budget, and I'm sure we'll do a better things with this kind of budgetary support. Thank you. अच्छा दिगंबर बाब, आणि एक प्रश्न आशिल्लो जो आमच्या येदोळ चर्चे भितर आयिल्लो, एक प्रमोदान तुमकां सांगला तो खास करून सायबर एजीच्या बाबतींत. सायबर एजीची स्कीम जी आशिल्ली तातूंतल्यान स्पिरीट अशें आशिल्लें की घरां भितर कंप्युटर पावचो आनी एक घरां भितर कंप्युटर लिटरसीचें वातावरण तयार जावचें, एक भुरग्याच्या निमतान पावता त्या हातूंतल्यान. आनी दुसरें ताका तुमी आतां पर्याय जो दिला तो पर्याय आसा की शाळे भितर कंप्युटर लॅब स्ट्रेंथन करच्यो. सो घरां भितर तो पावना, आख्खी फॅमिली भितर तो पावना. जर गरजे भायर जर लोकांक जर कंप्युटर जर पावता जायत जाल्यार एक भुरग्याक म्हणजे एका फाटोफाट 2-3 भुरगे आसले जाल्यार अमकी 1 वर्सां एक पावतकर कंप्युटरान 2 वर्सां दिवचो न्ही अशें करपाक जातालें, अशें तरेन एक सजेशन आयलें. दुसरें आनी एक सजेशन आयलें की तें म्हणजे क्रिमी लेयर जें आसा त्या क्रिमी लेयराक जाय जाल्यार तुमी तातूंतल्यान वगळचें, पूण बाकीचो जो सगळो समाज आसा त्या सगळ्या लोकां पर्यंत तो घरां भितर कंप्युटर पावलो जाल्यार एक कंप्युटराचें कल्चर तयार जाता, एक ई कल्चर तयार जाता, तुमच्या ई गव्हर्नन्साक ताचो सपोर्ट जावपाक शकता. हें आसतना तुमी ताका पर्याय म्हणून कंप्युटर लॅब स्ट्रेंथनिंग करून सायबर एज कित्याक स्क्रॅप केली? तुका दिसत की सायबर एज आमी कित्याक स्क्रॅप केली, ताजे फाटल्यान कितें हेतू आसा? एक लक्षांत दवर की आज सायबर एजीच्या मार्फत जवळ 70 ते 80 हजार घरांनी कॉम्प्युटर्स ऑलरेडी पाविल्ले आसात. आमी सगळे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसात, गव्हर्नमेंट सर्वंट कितले आसा ते तुका खबर आसा. सगळे गव्हर्नमेंट्सांक आमी कॉम्प्युटर दिवपाची स्कीम केल्ली आसा, सगळे टिचर्सांक कॉम्प्युटर्स दिल्ले आसा. आनी हे जर सगळे टोटल मारत जाल्यार म्हाका दिसता म्हाका दुबाव आसा गोंयांत एकय घर आसतलें ज्या घरांत कॉम्प्युटर ना. आनी दुसरो ताजो म्हणजे ही स्कीम आतां इतली वर्सांची चल्ली, ती स्कीम आज पर्यंत केन्ना इव्हॅल्युएट केन्नाच केली गेली ना. तांची परिस्थिती कॉम्प्युटर खंय आसा ते कॉम्प्युटराची परिस्थिती कितें आसा हें केन्नाच पळोवपाचो प्रयत्न, कॉम्प्युटराचो फायदो कितपत भुरग्यांक जाता हेंय पळोवपाचो प्रयत्न जालो ना. आनी तूं म्हणटा त्या भशेन तातूंत खुबशे ड्रॉबॅक्सो आशिल्ले, म्हणजे एका घरान 2 पावले 3 पावले, थोडे कडेन पयशेकाराच्याय भुरग्याक मेळटा आनी गरिबाच्याय भुरग्याक मेळटा, म्हणजे अशे खुबशे ड्रॉबॅक्स आशिल्ले. आनी ताका लागून एक विचार असो आमचो एज्युकेशन सेक्टरांत आनी खूब जाणां कडेन उलयता आसतना असो आयलो की ते म्हणपाले तुमी स्कुलांत कित्याक लॅब्स स्ट्रेंथन करना, की ज्या भुरग्यांक खरेंच काम करपाक आसा हो भुरगो प्रामाणीकपणान स्कुलाच्या लॅबांक भरपूर काम करपाक शकता आनी कलेक्टिवली जेन्ना काम करता तेन्ना ताजो मिसयूजूय जावपाक शकना आनी खऱ्या अर्थान बरें काम करतले. आनी हो उद्देश दोळे मुखार दवरून ही नवी स्कीम आमी लॉन्च केल्ली आसा. आनी सायड बाय सायड
सायबर एज स्कीम इव्हॅल्युएट करपाचोय प्रयत्न जातलो. ओके, हे महत्वाचे की सायबरेज स्कीम इव्हॅल्युएट जातली आणि त्या हातूंतल्यान तुम्ही मुखार डिसिजन घेतले. आणि एक प्रश्न आशिल्लो, ह्या सगळ्या हातूंत भितर तुम्ही खूब एक बरी स्कीम हे केल्या सुवर्ण महोत्सवाच्या निमतान